Psalm chapter 89 verse 21. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळतलो, म्हजो बावळो ताका घट करतलो. Joshua chapter 3 verse 5. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सरेस्पोर तुमचे मदें अजापा करतलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करन आसा म्हूण तुमी नेणात. Roman chapter 8 verse 35. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत वेगळी करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तातवार, अपाय वा तलवार. Roman chapter 8 verse 31. इतलें सकट आमच्या दोळ्या उचेर आसतना आनी की आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? James chapter 5 verse 16. देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळादीक. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सरेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकूट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पोर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो.